इस उपरांत तुमकां येवकार। गोंय काँग्रेसीन राजीव गांधीची 74वी जयंती मनयली। तांचें कार्य हें खूब व्हड आशिल्लें। तांचो आदर्श मुखार दवरून आमी मुखावयली वाटचाल करपाची गरज आसा म्हूण विरोधी पक्ष नेते बाबू कवळेकर उलयला। पणजेच्या नाटेक्स गोवा खातीर कॅन्झील रॉड्रिक्स। देशभर हो दीस मनयता। आयज दिल्ली व्हडले कार्यक्रम जाल्ले आसात। आयज सकाळीं आमी बांबोळी कार्यक्रम केलो आयज पणजे ब्लॉका तर्फे हांगा, आनी सांजचे आयज नॉर्थ गोवाचो डिस्ट्रिक्टाचो प्रेसिडेंट विजय भिके म्हापशा फंक्शन आसतलें, आनी साउथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे मडगांव फंक्शन आसतलें। खास करून आयज देश याद दवरता राजीव गांधी हांचे, कारण ताका खूब कमी वेळ मेळ्ळो। कमी टायमा भितर ताणें खुबशें योगदान केलें आनी खुबशें काम ह्या देशाक एक वेगळें फावंडेशन घातलें, म्हणून ताका देश वेगळे तरेन याद धरता। ओल्ड कंट्री बट यंग नेशन हें तेजें स्लोगन आनी स्टेटमेंट इतलो पॉप्युलर आशिल्लो की आमचो देश इतलो जाणटो आसा आनी तितूंत भितर यंग इंडिया आसा, म्हणजे खूब यंगस्टर्स मुखार सरता, तो स्वता यंग आशिल्लो आनी तो वेगळ्यो वेगळ्यो आयडिया नवीन आयडिया घेवन देशाक मुखार वचपाक पळयताले। जेन्ना नवीन आयडियाज कितें येतात तेन्ना डेफिनेटली ताका ओपोज जाता। बीजेपीन ताका खूब ओपोज केल्लो जेन्ना कंप्युटर सारक्या आयटी रेवोल्युशन करपाक ताणें सुरू केली, पार्लमेंट सगळें हालोवन उडयलें बीजेपीन, ओपोज केलो त्या आयटी हाका, आनी आयज त्याच आयटी तीच बीजेपी घेवन आयज आपले राजकारण मुखार व्हरता। दीस मनयता आसतना येवन तेंचे बद्दल कार्य सांगले, भाशणां केली, गेले इतले पुरतें आमी अशें म्हणपाक जाय की आदर्शाचे दोळ्या फुडें लक्षांत घेवन, आदर्श लक्षांत दवरून आमी आमचे परीनी काम करपाचो प्रयत्न करपाक जाय। आयज खंय तरी आमच्या लिडरांचे जे कार्य जे आसा ते खंय तरी ताका फाटी हाडपाचो प्रयत्न जाता। आयज जे रुलींग सरकार आसा जावं ते मागीर राज्यांक आसूं किंवां देशाक आसूं, खंय तरी ज्यांनी ज्यांनी बलिदान केले देशा खातीर, ज्यांनी ज्यांनी कार्य केल्ले आसा तेचो उल्लेख ज्या पद्दतीन जावंक जाय तो जायना। देशाचो आर्किटेक्ट तशें जायत जाणांनी सांगलां, जायत्यो नव्यो वस्तू तांणी देशांत धाडल्यो। एक आय टी टॅक्नोलॉजी, दुसरें भुरग्यांक 18 वर्सांच्या वोटींग, बायलांक रिजर्वेशन। कित्याक तांणी चिंतलें 18 वर्सांचो म्हणजे भुरगो ताज्यान देशाचो फ्युचरा खातीर ताज्यान वोट दिवन तो डिसायड करपाक शक्य आसा। त्याच बराबर तांणी चिंतलें की देशांत 50% आमच्यो बायलो आसात आनी देशाची तरी उदरगत जातली, देशाचो तरी विकास जातलो। आमच्यान जी बायल हे घराचो हांबो आसा तिका कोणशें धरून देशाची उदरगत जावपाक शकना। राजीव गांधीची 74th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करपाक आमी आज हांगा जमिल्ले आसा। ज्या मनशान अशा वेळाचेर ह्या देशाची जबाबदारी स्विकारली ती, लोक म्हणटाले की हो येदो तरणाटो आनी येदी मोठी जबाबदारी हाका पेलतली काय म्हणून, पूण जे स्वर्गेस्त राजीव गांधीन करून दाखयले, जशें आज आमी म्हणटात की पंडीत जवाहरलाल नेहरूची ओळख ही आधुनीक भारताचो शिल्पकार म्हणून जाणली जाता,